As part of the anniversary celebration, GoanSave would like to thank its customers chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-00-80104. काय मुंद्र्याक लागून गोंय राज्याची आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार लस जाता. ईएसआय हॉस्पिटल भलायकी खात्या खाला येना, ते कामगार खात्या खाला येता हे मंत्री गावडेक खबर ना अशी परिस्थिती आसा म्हूण मडकयचे आमदार सुदीन ढवळीकार हांणी म्हळा. अर्धवट ज्ञान आमकां लजेक म्हारग म्हूण ते मुखार उलयले. जो मेरेन कर्फ्यू आसा आनी पर्यटन एक्टिविटी बंद आसा तो मेरेन कोरोना नियंत्रणांत आसा. मात कोरोनाचे तिसरे ल्हार येवचे पयलीं सरकारान पावलां मार्ची. आतां सावन पिरायेच्या भुरग्यां मदीं कोरोना पसरपाक लागला आनी ते खातीर सरकारान हो विशय घेवन बसचे अशी शिटकावणी मडकयचे आमदार सुदीन ढवळीकार हांणी दिल्या. 10वी आनी 12वीच्या विद्यार्थ्यांक लसीकरण करून परिक्षा घेवची अशी मागणी केल्या. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हे शिक्षण मंत्री आसात. अंदूची 10वीच्या सगळ्या भुरग्यांक पास केल्यात जाल्यार आतां मेरेन एकूय परिक्षा दिवन आसतना 10वीतूय ह्या भुरग्यांक पास करून मुख्यमंत्र्यान एक नवो इतिहास घडयला अशें तांणी मुखार म्हणला. हांव तर एक तर असो मंत्री आसा त्याच्या तोंडांत वायट शब्द आसता. कोणाकूय विचारा कोण मंत्री तो, तुमकां कोणीय सांगतलो ताका कोण तरी एक पाटील म्हणून भाशणां बरोवन दिता तो भाशणांची वाचता. हेच्याशिवाय ताचें कांय नासता हें लक्षांत दवरा. अशे खूब जाण आसा जांकां रुल्स रेगुलेशन्स खबर ना. काल एक सुतोवाद जालो की आपूण हेल्थ डिपार्टमेंटाक विचारून कुणयचे ईएसआय हॉस्पिटल करतलो. ईएसआय हॉस्पिटल कम्स डज नॉट कम अंडर हेल्थ डिपार्टमेंट, इट कम्स अंडर लेबर डिपार्टमेंट. आनी हेड ऑफ द लेबर डिपार्टमेंट इज रेवन्यू मिनिस्टर जेनिफर मंसारा. हें सुद्दां ह्या लोकांक खबर ना. अशी परिस्थिती आशिल्ले मनीस जेन्ना कॅबिनेटे आसता आनी ते जेन्ना कितें उलयता तेन्ना वायट दिसता आनी गोंयची लज जाता. कारण ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूच न्हय तर टोटल वर्ल्ड वायड मॅसेज केल्ली आसा. वर्ल्ड वायड मॅसेज कारण लोक भारताची लोकशाही ही खूब मोठी आसा आनी भारताच्या लोकशाहीत ह्यो गोश्टी जेन्ना घडटा तेन्ना खूब वायट दिसता. कारण उच्च शिक्षित गोंय जरी आसले जाल्यार असले जे अर्धवट मंत्री आसा तांची कंट्रोल करप ही जबाबदारी मुख्यमंत्र्याची आसा. हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता आमचें नांव पिड्ड्यार करचे पेक्षा एज अ फायनान्स मिनिस्टर तुवें सगळें हातांत घेवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे तुवें तें करचें. फायनान्शियल पोजिशन सारकें ना म्हणुनूच आमचो मंत्री जीएसटीक जो रिप्रेजेंट जालो ताणें भारत सरकारा कडेन आपलें राज्य स्मॉल आसा त्या खातीर आपल्या बेगिनात बेगीन सगळे पयशे मेळचे अशें नाकाशिल्ले उतर घाले आनी थंयच्यान नाकाशिल्ल्यो गोश्टी घडत गेल्यो. ज्या मनशान तामिळनाडूच्या आमच्या ह्या मंत्र्याचेर आरोप केलो तो एक उच्च शिक्षीत आसा. ही इज NIT पदवीधर इंजिनियर BTech इन इलेक्ट्रॉनिक्स. त्याचबरोबर ही हॅज डन न्यूयॉर्क युनिव्हर्सिटीची MTech. त्यानंतर ही हॅज कम्प्लिटेड डॉक्टरेट. देन ही हॅज डन MBA MIT अँड ही सर्व्हड फ्रॉम लेहरमन आणि चार्टर बँक. थर्ड लाटा पयलींच एक शिटकावणी हांव गव्हर्नमेंटाक दिता ती म्हणजे व्हेरी इम्पॉर्टंट की भुरग्यां मदीं हें पसरपाक लागलां हें कित्याक भुरग्यां मदीं गेलां हें सरकारान निश्चय करून पळोवपाची आवश्यकता आसा. दुसरी गजाल जे भुरग्यां मदीं हें जालां तीं भुरगीं 5 वर्सां सुकल्लींय आसा आनी त्या खातीर तांणी हो विशय घेवन मुखार वचपाक जाय. कालूच हांवें म्हणिल्लें की जे 14 वर्सां वयलीं भुरगीं आसात तांकां लसीकरण जशें USA UKक चालू केलां तशें करचें आनी 12वीची जवळ जवळ 17,000 भुरगीं आनी SEC आशिल्लीं जवळ जवळ 27,000 भुरग्यांक लसीकरण करून ही परिक्षा घेवची. मुख्यमंत्री बींग अ एज्युकेशन मिनिस्टर हाणें एक इतिहास घडयला आनी हो इतिहास कितें की जे अंदू SSC एग्जाम
घोषित केल्यो एस एच एम ही रिजल्ट घोषित केलो की सगळे पास तांणी त्यांच्या लायफांत आजून बसून एकूय एग्जाम दिवना हें म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याच्या निदर्शनाक हाडपाची आवश्यकता आसा म्हणून हांव उलयतां. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडे.